VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी लिमिटेड, तुमच्या स्वप्नांक आमचो आधार. VPK अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी लिमिटेड हांकां 30 वर्सां पूर्ण जातात. ही सोसायटी 30 वर्सां पयलीं म्हणल्यार जून 1993 एक 104 शेअर होल्डर आनी अवघेच 1,10,000 शेअर कॅपिटल घेवन ही एक ल्हानशी वेलिंग प्रियोळ आनी कुंकोळे ह्या विलेज पंचायती वाठारांत ही सोसायटी स्टार्ट जाल्ली. आनी थंयच्यान ह्या सोसायटीचो जो प्रोग्रेस जालो तो प्रोग्रेस आज जवळ जवळ गोंयभर तांकां सरकारान मान्यता दिल्ले कडेन आसा आनी तांच्यो जवळ जवळ 36 शाखा सगळ्या गोंयांत वाठारांनी आसात आनी तातूंतल्यान तांचो बरे तरेन वेव्हार चलता. जे लोकांक कितें डिफिकल्टी आसा त्या डिफिकल्टी प्रमाणे जशें जे लोकांक पयशे जाय तशे डेपोजिट्स लोक हाडून दवरतात. मग ताणें एक विस्वास हांगा ह्या गोंया भितर निर्माण केल्ले कडेन आसा. तांचें सद्याचें शेअर कॅपिटल जें आसा म्हाका म्हायती मेळ्ळे कारणान त्या प्रमाणे तें 36 कोटी आसा. रिजर्व फंड जो आसा तो जवळ जवळ 43 crores आसा आनी टोटल डेपोजीट जें आसा तें जवळ जवळ 574 कोटी तेंचें डेपोजीट आसा. आनी तशेंच तांणी जवळ जवळ लोनींग पूण 497 कोटी लोनींग केल्ले कडेन आसा. आनी बाकीचो फंड तेंचो आसा तो इन द फॉर्म ऑफ लिक्विडिटी मागीर रिजर्व्स हे सगळे तांणी मेनटेन केल्ले कडेन आसा. आनी ते प्रॉफीट पूण करतात आनी एक स्टेबल अशी सोसायटी आसा. जाणी त्याच प्रमाणे जवळ जवळ म्हाका दिसता एक 330 लोकांक एम्प्लॉयमेंट पण दिला. कित्याक आज जनरेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट हें इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक ह्या क्षेत्रां भितर ज्यो सोसायटी आसात ताणें जितली आपली प्रगती केल्या तितलोच एम्प्लॉयमेंट पण जनरेट केला. आनी अशेंच ह्या VPK अर्बन सोसायटीन जो सगळो पयलींसान जो मॅनेजमेंट आसा ताणें बरे तरेन हो वेव्हार सांबाळ्ळा, लोकांचो विस्वास संपादन केला. आनी त्याच खातीर हे जी सहकार क्षेत्रांतल्यो ज्यो सोसायटी आसात त्यो मुद्दार करपाक पावल्यात आनी तांचो प्रोग्रेस पण फुडें जाता. आनी हो प्रोग्रेस करता आसतना जे म्हाज्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे जेन्ना खंयच्याच इन्स्टिट्यूशन जे सहकार क्षेत्रांत इन्स्टिट्यूशन आसा तें करता आसतना ताका सगळे जे मॅनेजमेंट कमिटी आसा ते हॉनररी काम करतात आनी तांच्या सगळ्या वेव्हाराचेर लक्ष आसचें पडटा.